भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाट्या तरणाटेनो आनी भुरग्यांनो एक नवो दीस आमी सुरू करना आसा आनी आमच्या काळजांनी आमच्या देवा खातीर अर्गां होगलाप उमाळून येतात. कित्याक सरस्पर देवान आमच्या जिविताक आनी एक दीस कुडसिला. एक नवो दीस पळोवचें वर्तें भाग आमकां समेस्तांक फावो केला. खंडीत जावन आमी देवाक कोटी कोटी अर्गां होगलाप दिवंक फावो ताच्या महान बेसांवा खातीर. आनी जर तर हर एक नवो दीस आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करून देवाक अर्गां होगलाप दिवन देवाचे उतार उस्सारण सांगून आमी सुरू केलो जाल्यार ताचे वरणी वर्तें बेसांव दुसरें ना मोगाच्यानो. केदाळ आमी देवाक अर्गां होगलाप दिवन देवाच्या उतराचेर नियाळ करून आमचो दीस आमी सुरू करता. सरस्पर देव आमच्या सगळ्या दिसाचेर ताची बेसांवां घालता. ना केवळ सगळ्या दिसाचेर बगार आमच्या सगळ्या जिवितच सरस्पर देव ताच्या अपरिमीत बेसांवांनी तो नेटयता. देवाक आमी अर्गां दिवया, देवाक आमी होगळसिया आमच्या सुखा सांगाता आमच्या दुखा सांगाता. देवाक आमी वंदिया हरसिया आमच्या जिवितांतल्या संतोषा सांगाता आमच्या जिवितांतल्या पिडे सांगाता आमच्या कश्टां सांगाता आमच्या समस्या सांगाता. आमी देवाक अर्गां दिवया. कित्याक देवाक मानवचें तसलें विशेष मागणें म्हळ्यार अर्गां होगलापाचें मागणें. आनी अर्गां होगलापाच्या मागण्या सांगाता आमी केदाळा देवाच्या उतराचो नियाळ करता. तेदाळा देवाच्या उतराची सकत बोळ कृपा आमच्या जिवितांत वाळोवन येता. आनी आयचो हो दीस आनी आमचें सगळें जिवितच देवाचें उतार ताच्या कृपेन नेटयता. आयच्या सकाळीं आमी नियाळ करूंक आशेता सिराक ग्रंथांतलें देवाचें उतार 30 आनी 4 अध्याय 30 आनी 4 अध्याय 17वी वळ. देवाचें उतार आमकां सांगता तो आत्मो उत्साहान भरता दोळे परजळीत करता. तो भलायकी जिवीत
आनी आशिर्वाद दिता. देवाचें उतार भौसू आमकां उत्तेजन दिवचें, आमकां संतोष आनी उल्हास दिवचें उतारें जावन आसा. मोगाच्यानो हें देवाचें उतार आमी वाचता. हांवें सांगलें सिराक ग्रंथांतलें 30 आनी 34 अध्याय chapter 34 verse 37. हें उतार या 30 आनी 34 अध्यायांतलो धाकटो अध्याय जावन आसा वो तिसरो देवाची भिरांत. जे उतार आमी आयकले, तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे परजळीत करता, परजळ अशें करता, तो भलायकी आनी जिवीत आनी आशिर्वाद दिता. ही उतरां ह्या धाकट्या अध्यायाची निमाणी उतरां. आनी वो धाकटो अध्यायाचें शिर्षक जावन आसा देवाची भिरांत. आनी ह्या धाकट्या अध्यायाचें पयली वळ ती 13वी वळ आमकां सांगता, सर्वेस्पराची भिरांत धरतल्यांचो आत्मो जी येतलो, कित्याक ती आपल्या तारकाचेर विश्वास दवरतात. सर्वेस्पराची भिरांत धरतल्यांचो आत्मो जी येतलो, कित्याक ती आपल्या तारकाचेर विश्वास दवरतात. सर्वेस्पराची भिरांत धरतल्यांचो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे परजळ अशें करता, तो भलायकी जिवीत आनी आशिर्वाद दिता. मोगाच्यानो तशें म्हळ्यार आमच्या समेस्तांच्या काळजांनी देवाची भिरांत आसूंक फावो. देवाची भिरांत आमच्या जिवितांत आसचें म्हळ्यार कशें? पोरण्या तेस्तामेंतांत मोगाच्यानो लोकांक देवाच्या मोगाचो विशेष अनुभव जावंक नातुल्लो. देवाचो मोग जेजून ह्या संवसारी तो हाडून आयलो आनी देवाच्या मोगाची वळख विशेष मापान प्रत्येक मापान जेजून आमकां करून दिली. देखून पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी परते परते वाचता की कोणाच्या जिवितांत देवाची भिरांत आसा ती मनशां जियेतली देवा संगे म्हूण सांगून. देखून देवाची भिरांत म्हळ्यार पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी समजून घेजे देवाचो मोग आमी आमच्या जिवितांत घडयेन घडी, दिसान दिसा, म्हयन्यान म्हयनो, वर्सान वर्सा सगळ्या आमच्या जिवितांत देवाची भिरांत आमच्या काळजांत आसूंक फावो म्हळ्यार देवाचो मोग आमी करूंक फावो. देवाची भिरांत आमच्या आत्म्यांत आमी धरची म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आमी देवाक पयलें स्थान दिवचें. आयच्या सकाळीं तुमी सर्वांनी देवाक पयलें स्थान दिवन देवाची स्तुती करन, देवाच्या उतराचेर नियाळ करन, देवाचें उतार उत्साहान सांगून ताका अर्गां होगलाप दिवन तुमी हो दीस सुरू करचो निर्णय केला. हो भौस अपुर्बायचो आत्मीक निर्णय तुमी केला आनी ह्या तुमच्या निर्णयाक लागून तुमी देवाच्या मोगा खाल देवाचे उतार नियाळ करनासात. तुमी देवाच्या मोगान, देवाच्या भिरांतेन देवाचे उतार उत्साहान सांगतात. देखून तुमी उत्साहान भरतल्यात, उमेदीन भरतल्यात आनी तुमचे दोळे देव परजळ अशें करतलो. आनी कितें? आनी आमचो देव आमकां भलायकी दितलो, जिवीत दितलो आनी आमचें जिवीत, आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचें जिवीत आनी कोणा खातीर आमी मागता निरंतरी मागून आसा तांचें जिवीत देव ताच्या भलायकेन, जिवितान आनी आशिर्वादांनी नेटयतलो. मोगाच्यानो म्हाका उडासाक येता. हांव म्हज्या थोड्या याजक इश्टां सांगता एका भितरल्या माद्रीक भेट दिवच्या खातीर रायपूर गेल्लो. मध्य प्रदेशांत रायपुरांत भितरल्यो माद्री दिसाचे 24 वरां ती देवा सांगाता आसात. ती मनशां सांगाता नात, ती देवा सांगाता आसात. एक अपुर्बायेचें सामुदायिक जिवीत ती जियेतात. आनी त्या भितरल्या माद्रीक हांव पळोवंक गेल्ल्या तो वळ मोगाच्यानो
तिचें तें परजळाचें तोंड पळोवन मोगाच्यानो हांव एकदम विस्मीत जालो. सर्गीचो प्रकाशच हांवें त्या भितरल्या माद्रीच्या तोंडार हांवें देखलो मोगाच्यानो. ती भितरली माद्रेक हांव लागशिल्ल्यान वळखतां जाल्ल्यान ती म्हजी इश्टीण जाल्ल्यान तिका पळयजे म्हूण हांव गेल्लो आनी तिका पळयल्या वेळार मोगाच्यानो त्या भितरल्या माद्रीच्या तोंडांत इतलो परजळ आशिल्लो तो म्हाका त्या परजळान म्हाका विस्मीत केलें. वो परजळ तिचें तें खंयतान आयलो मोगाच्यानो. वो परजळ तिचें तें आयलो कित्याक त्या भितरल्या माद्रीन देवाक तिच्या जिवितांत पयलें स्थान दिवन संपूर्ण देवा संगात आपलें जिवीत करसूंक तिणें निर्णय केल्ल्यान वो सर्गीचो परजळ देवान तिच्या तोंडार तो फंकायिल्लो तो आमी देखलो. आनी वस्सू परजळ मोगाच्यानो म्हाकाय देवान बसयला, तुमकां हर एकल्याक देवान बसयला. वो खाली त्या भितरल्या माद्रीक म्हणून न्हय, आमचे मदें तुमचे मदें मस्त जाणां हास्कुरी मनशां आसात. तांचो तो अपुर्बायेचो हांसो तांचे स्माईल पळयल्यार आमी संतोश पावता. आमी सगळ्यांनी मोगाच्यानो परजळीत तोंडांनी एकामेकाक वंदूंक फावो, एकामेकाक वळखूंक फावो, एकामेकाक ग्रीट करूंक फावो मोगाच्यानो. कित्याक आमच्या तोंडा वयलो परजळ तो येता पवित्र आत्म्याच्या बळान. आनी तो आमच्या तोंडा वयलो परजळ तो उत्साह आमकां येता केदाळ आमी देवाचो मोग करता, देवाच्या उतराचो मोग करता, देवाचें उतार आमी उस्सारून सांगता आनी चड आनी चड वेळ खासगी मागण्यांत, कुटुंबाच्या मागण्यांत, सामुदायीक मागण्यांत आमी करचिता. तर आमची तोंडां देव ताच्या परजळान नेटोवन दी म्हणून आमी मागया. देव आमकां सुमेस्तांक भलायकी दिवं दी, जिवीत दिवं दी आनी आमचें जिवीत, आमच्या कुटुंबाच्या सान्याचें जिवीत कोणा खातीर आमी मागता तांचें जिवीत ताच्या अपरिमीत आशिर्वादांनी नेटोवन दी म्हणून ह्या सकाळीं आमी मागया. आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी 5 देवाची बसवण्यो उसारोवन सांगया.
वयता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेल. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे पळसळशे करता, तो भलायकी जीवित आणि आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग, संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता. सर्गीच्या बापा, तुका आमी अर्गां दिता. तुवें आमकां वो नवो दीस फावो केलाय. सगळी रातभर सर्गीच्या बापा तुवें आमकां बरो शांतीचो विशेव फावो केलोय. कोणाक न्हीद येनासतना समस्या जाले त्या सर्वांक आमी अब्बा बापा तुज्या काकुळतीतें, जेजूच्या आमोलीक रक्तातें, जेजूच्या बळवंत आमोलीक घायन तें आमी समर्पण दिता. खंयच्या कारणाक लागून आमच्या भावांक भयणींक रातीक न्हीद येवना, ती कारणां जेजू तुज्या बळवंत आमोलीक रक्तान धुवन काण. हर एक आमच्या भावाक भयणीक कोणाक न्हिदेचे समस्या आसात आयच्या दिसा आनी तांच्या जिविताच्या हर एका दिसा तांकां बरी न्हीद फावो कर. वय जेजू, केदाळ आमकां बरी न्हीद येता, तेदाळ आमच्या जिवितांत उल्हास भरता, बरी भलायकी आमी अनुभवसिता. जेजू, आमच्या भावा भयणी पैकी, भुरग्यां युवजनां पैकी कोणाक भलायकी बरी ना, आयचो दीस जावं दी, तांकां सुमेस्तांक बऱ्या भलायकेचो. जेजू सम्या तुज्या बळवंत आमोली घायांनी तूं नेटय हर एका पिडेस्ताक, हर एका भुरग्याक, युवजनाक, भावांक, भयणींक, प्रायस्तांक जेजू तुज्या बळवंत आमोली घायांनी नेटोवन तांकां कुडीची, आत्म्याची, मतीची, बगणांची बरी भलायकी दिवन आयचो दीस तूं कर संतोशाचो, उल्हासाचो, बऱ्या भलायकेचो. जेजू सम्या आमी तुका समर्पण दिता त्या सर्वांक कोण रजेर गेल्यांत, पयशिल्ल्या गांवांत गेल्यांत, तांकां सुमेस्तांक तुजें रक्षण तूं फावो कर जेजू. तांच्या पैना तो व्हड तुजें रक्षण फावो कर, तांकां रजेचो बरो वेळ फावो कर, फाटीं घरा सुरक्षितान पावय जेजू. जेजू, आमचे कडेन कोणें मागूंक सांगलां, कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा आनी कोणाक आमी आमची मागणी बसयल्यांत, कोणें तांची तेसावां यूट्यूब चॅनलार, डिवायन मर्सी चॅनलांत घाल्यांत, तांच्यो सुमेस्तांच्यो गरजो जेजू सम्या तुज्या अगणीत काकुळतेन तूं संपूर्ण कर म्हण आमी मागता. अब्बा बापा, जेजूच्याच नांवान, मरिये मायेच्या विनतेन, सांत पाद्रे पियो, सांत ट्रिज ऑफ कलकत्ताच्या विनतेन, आमेन. आतां आमी 4 टेस्टिमनी आयकुया. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. हांव मीना फरिंगपेटतावन उलयतां. देवान आमचे बसत केल्ल्या ते उपकारा खातीर टेस्टमनी दिवंक आशेतां. मार्चाच्या 17 तारखेर हांव आनी म्हजो नवरो शुगराच्या नॉर्मल टेस्टा खातीर डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार ECG काडटना म्हज्या नवऱ्याक ब्लॉक आसा म्हूण सांगलें. काळजान 3 कुशींनी ब्लॉक आसा म्हूण सांगलें. इमिडिएट एन्जिओग्राम करीचें म्हळें. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक मागण्या खातीर आनी देवाच्या उतरा खातीर पिटिशन बरोवन गेलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. घोड्याक झुजाच्या दिसा पासत आयतो केला, पूण जैत सर्वेस्पराचें, तशेंच सर्वेस्पर तुमचे पासत झुजतलो, तुमी शांत रावा. हीं उतरां आमी घडयेच्या घडये म्हणल्यार बरी रिपीट करत आशिल्ल्या. ताचे उपरांत त्याच शुक्रारा दीस आमकां एन्जिओग्राम करतना ताका 2 मात ब्लॉक आसा ते 95%, पूण आनी एका सायडीन नॉर्मल ते मायनर ब्लॉक म्हळें. आतांचें एन्जिओब्लास्ट बऱ्या तरेन जालें आनी कसलेच शिरान जावं काळजाक जावं डॅमेज जावं ना. आतां ताची भलायकी बरी आसा. कालच्या दिसा आमी प्रत्येक 10 दिसांनी आपयल्या टेस्टा गेल्या वेळार शुगर मात इल्लें चड आसा, पूण कांय तोंदरे ना म्हळां.
ह्या पासत हांव काळजांत हांव धन्यान देवाक अर्घां दितां. सांगातास आमच्या पासत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या हर एक आसाम्यांक पाद्रापांक सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. हांव डायना, हांव बेंगळुरूंतल्यान उलयतां. फर्स्ट हांव जेजूक अर्घां दितां कित्याक ताणें आमकां राखल्या खातीर, सांबाळल्या खातीर आनी दीस आनी रात आमचो मोग केल्ल्या खातीर. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. 2 टेस्टमनी. पयली टेस्टमनी जावन आसा. म्हजे भाव भायल्या गांवाक वेताना ताचे लॅपटॉप ताणें चॅकिंगान लॅपटॉप थिंग सोडून गेलो. तशें जाल्यान तो भायल्या गांवा पावल्या उपरांत कळ्ळें की ताजे लॅपटॉप बेंगळूर एअरपोर्टांत आसा म्हणून. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक मागणें घालें. ताणें देवाचें उतर दिलें. साम 91 साम 121 तें रिपीट केलें हांवें. मागीर तो पाटी येताना बेंगळूर येता ताजें लॅपटॉप ताका रिटर्न मेळ्ळें. सेकेंड जावन आसा ताजें लागेजी तो बेंगळूर पाटी येता ताजें लागेज भायल्या गांवांत उरलें. कित्याक म्हळ्यार तांचे एअरपोर्टाचें काले प्रॉब्लेम आशिल्लें. हांवें तेंत साम रिपीट केलें आनी ताजें लागेज ताका पाटी मेळ्ळें. आनी एक टेस्टमनी दिता. म्हज्या दोगां भावांचे एप्रिजांत सांगलें की बजेट उणें आसा, इन्क्रिमेंट ह्या पुटी जायना म्हणून. हांवें 3 वरांचे मागणें आयकतालें आनी देवाचें उतर रिपीट करनासलें. एक व्हडलें मिराकल म्हळ्यार म्हज्या दोगां भावांक मात्र इन्क्रिमेंट मेळ्ळेंत. बाकीच्या कोणाक इन्क्रिमेंट तितलें मेळोंक ना. जितलें इन्क्रिमेंट तांकां मेळ्ळें पळय तें मेळोंक ना. हें सगळें जेजूनच केल्लें. त्या खातीर हांव धन्य जेजूक मस्त अर्घां दितां, होगडाव दितां, स्तुती घालतां आनी देवाचें नांव देवाक वाखाणटां आनी जेजूचें नांव जेजूक महिमा दितां आनी सगळ्या टिमाक ब्रदर प्रकाश टिमाक थँक्स म्हणटा. देव बरो दीस दिवं. म्हजें नांव एलिझाबेथ आनी हांव दुबयंतल्यान उलयतां. हांव जायते वर्सां सावन एका कंपनींत कामां आसली आनी म्हजें प्रमोशन हर वर्सा डिले जातालें. ह्या वर्सा एक कंपनीन म्हाका प्रमोशन दिता म्हूण भासयल्लें आनी म्हजी सासू माय ब्रदर प्रकाशाच्या हर एक मागण्या वेळार म्हजे पासत मागताली आनी म्हजें प्रमोशन जाल्यार साक्स दिता म्हूण भासयल्लें. ह्या वर्सा म्हजें प्रमोशन जावन म्हाका इन्क्रिमेंटी मेळ्ळ्याक हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. वी लव यू जीसस. My name is Rita, currently residing in UK. I would like to give a testimony of the miracles that God has performed in my life. First and foremost, I would like to ask for forgiveness for the delay in sharing my testimony. We have submitted several petitions and all of them have been answered. The first one was regarding the correction of my brother's name on his documents. The second one was to receive my document that had been held up for a month. The third one was about my marriage and successfully obtaining the visa. I am also grateful for the health and happiness of my family. I would like to express my sincere gratitude to Brother Prakash and his entire team for all that they have done for us. Thank you very much.